बंद ना आमचो वेट जो आसा पळय तो पर डे 10 टन सालिगांव प्लांटार वता आनी ड्राय जो आसा तो आमी हांगा सेग्रिगेशन बी आमचें चालू आसा. सो नवीन मी कितें बांदपाचें नवीन आमची ती शेड चालू आसा. तुमी पळयला आसतली फाटीं एक रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें रस्तो जालो कंप्लीट आनी शेडीचें काम चालू आसा. 1-2 स्लॅबी जाले तेजे केन्ना पर्यंत जातलो? जातले एक आनी 3 म्हयने जावपाक जाय. पूण आतां म्युन्सिपालिटी कितले खर्च करता कचरो भायर व्हरपाक? आमचो वेट तुमकां सांगलें तें 10 टन आमचो पर डे सालिगांव वता. ड्राय वेस्ट जो कितें आसा आमचो मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी MRF ते बरें थंय चालू पुन्हा आसा. खर्च कितलो आसता भायर तेजे चार्ज आसा. तातूंत हांव डिटेल सांगता आं खबर ना. खंयचो तो चालू आसा न्ही ते प्लांटाचें शेडूच शेडीचें काम चालू आसा. तेजे नंतर ते मागीर सगळें इन्स्टॉलेशन करून बाकीचें आमी तुम्ही कुट्टी पंचायत चड जाता पळय चड जायना. पयलींच्यान आमी चालू आसा कित्याक गेली 10 वर्सां जाली आमी तेच प्लांटार ना, धरता ना. आनी कुट्टी ड्राय वेस्ट जे आसा हे हांगाच सो आतां केन्ना स्टार्ट करून गोंयांत जातलें काम? आतां तें शेडीचें काम कंप्लीट जालें न्ही की मागीर बाकीची जी मशिनरी बीन इन्स्टॉल करून मागीर आमी रोखडेंच इनोग्रेशन करून बीन बेगीन करतले. आनी तो जालो न्ही की आमचो सगळ्यान बरो गोंयचो बरो एक ट्रिटमेंट प्लांट आसतलो. सो फोंडेचोच हे करतले काय भायला बीन कितें हाडटले? ना फोंडेचे फोंडे JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.